हॅलो गायज, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 44. आयज हांव उठलें 6:30 आनी सकाळी उठलें आनी पयलीं फुलां जाल्लेली व्हायट कलरची आपट्याच्या झाडाक ती पयलीं सगळी काडून घेतली देवाक घालपाक लागून. म्हटलें देवाक पांयां पडटलें आनी मागीर चाव घेतलें. सो पयलीं येयलें, देवाची पुजा बी केली आनी मागीर उलो मारूंक लागली चाव पिवपाक. पोळो केल्लो आयज आनी निरपणसाची कापां भाजल्ली, च्या बी घेतली आनी भायर सरलें कामांक येवपाक. कामांक बीन येतात हांगासर आमकां येयलेली ऑर्डर जी बाबीडॉल थिमाची आसली. सो ती बी चॅक केली. मागीर असलेशाक मेळपाक येयलें कित्याक आयज हांव सकाळीं येयलेलें आनी तें सकाळच्याच मेळटा. आनी थंयच्यान शॉपा वरसून तेच्या ह्या वाटेन येता म्हणसर बरोच पावस येयलो आनी एकदां पावस येयलो म्हणटकूच मागीर कस्टमर वॉक इन सारको स्लो जाता. तेका लागून म्हटलें बेकार आहा थंय बेगीन बेगीन बॉक्सां करून घेतलें म्हणून सगळीं बॉक्सां करून घेतली. आनी इतल्यान म्हजें लक्ष ह्या पाडकुल्याचेर पडलें. तेका बाबड्याक आंगांक सगळ्याक कितें तरी जाल्लेलें. तेका म्हटलेलो पाव दिवया आनी ते दीस येयल्ले त्या स्टॉकान ह्यो क्यूटश्यो कॅन्डल्स आसल्यो त्यो काडल्यो भायर. आनी पावस काय थांबपाचें नांव घेयनासलो, तेका लागून एक च्या घेतली आनी भायर उबें रावन च्या बरी पियाली. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.